म्हजें नांव जेनिफर लोबो आनेगुड्डेतावन अर्गां तुका समिया जेजू होगळाप तुका समिया जेजू महिमा तुका समिया जेजू। हांव आज आमचें बाळ रिजल्टाचें साक्ष दिवंक हांगासर आयल्या। ताका एप्रील म्हयन्यांत ताप सुरू जाल्लो, शेनवाराच्या सकाळीं ताप सुरू जाल्लो ताका। तो 102 म्हणसर आसलो आनी आमी थंयच्या लागशिल्ल्या हॉस्पिटलाक गेल्या। थंय वयतना तांणी म्हळें ब्लड टेस्ट करीचे अशें म्हूण। ब्लड टेस्ट करतना वायरल ताप आसा, हाका 3 दीस ट्रिटमेंट करीचे म्हणा। आनी तांणी आमकां सांगलें आज घरा वसा पळया अशें म्हूण। घरा आयल्यार ताजो ताप गूण जावना। त्याच दीस आमी सांजेर एडमीट जाल्या। एडमीट जातना ताका सांगलें कॅनुला घालीचे अशें म्हूण। ताजी शिरो सोदल्यो जाल्यार ताका शीर मेळोन येतली। ताचे उपरांत डॉक्टरान म्हळें ताका सकाळीं सांजेर इंजेक्शन दिवचें डायरेक्ट अशें म्हूण। तशें 3 दीस इंजेक्शन दिलें। 3 दीस जाल्यार ताजें ताप गूण जावना। मागीर तिसरे दिसा डॉक्टरा कडेन विचारलें आमी कालें करीचें अशें म्हूण। ताका तो म्हणलो एक्सरे काण पळया अशें म्हूण। एक्सरे काण जातना तातूंत ताका काफा भरला, लंग्सान फूल काफा आसा, न्युमोनिया आसा म्हूण सांगलें। ताच्या मागीर आमकां सांगलें आतां कॅनुला घालीचेत, दुसरे उपाय ना म्हूण। परतेक तांणी शिरो सोदूंक स्टार्ट केलें जाल्यार तांकां शिरो मेळोना। मागीर तांणी म्हळें 10th इंजेक्शनांत ताका दिवचें अशें म्हूण। मागीर आमी 4थ्या दिसा सकाळीं फादर जेरीक कॉल केलें आनी तांकां मागोवंक सांगलें। आनी तांकां विचारलें कोणी चायल्ड स्पेशलिस्ट आसल्यार सांगा अशें म्हूण। तांणी आमकां लिजाबाईचे नंबर दिवन लिजाबाईन आमकां मस्त हेल्प केलें थंय डॉक्टराक मेळोंक। ते जाल्यार डॉक्टरान आमकां थंय ब्लड टेस्ट करूंक सांगलें, एक्सरे काडूंक सांगलें आनी कॅनुलाय घालीचें अशें म्हूण सांगलें। थंय गेल्ले उपरांत कॅनुला 18th तांकां शिरो मेळ्ळ्यो थंय वयतना। आनी डॉक्टर आमकां वार्डाक आयलो। ताणें सांगलें रिपोर्ट पळोवन सांगलें एक्सरे लंग्स क्लियर आसा, काफात ना, न्युमोनियाय ना, सगळें क्लियर आसा। आनी ताका ब्लडान दिल्लें इन्फेक्शन आसा म्हूण सांगलें। त्या खातीर हांव धन्यदेवाक अर्घ दितां। आमकां सबार कश्ट येयलें, जेजून आमकां सगळें कश्टांत हांव निवारलें। आनी जॉन 11:40 सांगता तूं सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण। हेंच आमी रिपीट करनासलें आनी किर्तन 91 आमी रिपीट करनासल्या। हें सगळें पिडेशिडेंत देवान राखल्या खातीर हांव धन्यदेवाक अर्घ दितां। अर्घ तुका समिया जेजू, होगळाप तुका समिया जेजू।